इलेक्शनाचे मागेले नॉमिनेशन फाईल करता आणि मागेलो कुलदेव मल्लिकार्जुन या थळाचं मेन देव मल्लिकार्जुन त्याची हांवें पयलीं बी नाल्ल फोडून आशिर्वाद घेवन प्रचाराक सुरवात केली आनी आतां हांव नॉमिनेशन भरपाक वयता म्हणून देवा फुडें येयलां नाल्ल फोडला देवा फुडें बरी सांगणी करून भायर सरलां आनी देव म्हाका बरो आशिर्वाद दितलो आनी जिखोवन हाडटलो देव म्हूण तो मेन देवान जर दिलें सगळें जाता मागीर सगळें म्हणटा हांव देवा फुडें आज पयलीं येयलां नॉमिनेशन पेपर म्हाजे बाब हो तुजे फाटल्यान तो क्रावड आसा हो कित्याक लागून येवपाक पडलें तांकां आयज ना एक म्हागे सपोर्टरां एकूच मॅसेज दिल्लो की आज हांव फॉर्म भरतलो आनी मॅसेज हो दिवपाक गरजेचो आसलो आनी कोविडा लागून हांवें कोणाकच आपयलें ना पूण कांय म्हागेले सपोर्टर म्हाज्या प्रेमा खातीर म्हाका आपल्या पाठिंबो दाखोवपाक म्हाका सांगनासतना येयले तरी आसतना हांवें तांकां सांगलें मातशें सोशल डिस्टन्स दवराय मास्क हें कराय आनीक जातील तांकां बेगीन धाडटलो फॉर्म भरपाक हांव तांकां कोणाक व्हरपाक ना कोविडाचें रेस्ट्रिक्शन हांव स्ट्रिक्टली पाळटलो. ओवरऑल काणकोणा सिच्युएशन कशें आसा तूं पळोवपाक गेल्ले कडेन तूं डोर टू डोर भोंवल्लो आसा तें काणकोणाचें सिच्युएशन सामकें म्हाका फॉर आसा कित्याक काय म्हळ्यार बी जे पी भितर उबी 3 फूट आसा काँग्रेसीन जो कँडिडेट दिला कितें सेटींग करून दिलें तो खबर ना पूण काँग्रेस पक्ष घेवन हांव संघटने सकट भायर सरलो आसा जवळ जवळ 4 ब्लॉकाचे व्हायस प्रेसिडेंट आनी 38 एक्झिक्युटीव्ह मेंबर म्हळ्यार सगळे 90% जे काँग्रेसीचे वोटर आनी ब्लॉक म्हाजे बरोबर आसा म्हणटकच काँग्रेसीचो सिरियस कँडिडेट हांव आसा आनी मतदार म्हाजे बरोबर आसा म्हणटकच हांव 100% जिखतलो. हे सगळे काँग्रेसीचे कार्यकर्ते तूं घेवन येयलो आसा मोस्टली आनी हांव काँग्रेसीचो मनीस आनी उडयतो जाल्यार हांवूच जाय तांकां कित्याक जेन्ना हो ग्रावंडार ना जेन्ना हो ग्रावंडार ना म्हणटरीच म्हाका इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें पडलें अन्य पक्षाचेर म्हणटरी म्हादेव म्हण म्हाजे बरोबर सगळे लोक आसा आनी म्हागे सिंबॉल आसा तें 2 फुलां आसा आनी लोक म्हाका 2 फुलांचेर मत मारतले हांव भरघोस मतान जिखतलो. ही काँग्रेस तिकेट कँडिडेट हो फायनल केलो चुकीच्या मनशा दिली अशें म्हणटा तूं. चुकीच्या मनशा ही टिकेट दिली आनी तांकां काणकोण सावन अमक्या लोकांनी सांगलें दिगंबर कामती गिरीशाक दिल्ली सावन सुद्दां तांकां सांगलें की चुकीची टिकेट दिली 3 दीस ते म्हाका आपोवन वयलो की तुगेलो टिकेट हांव परत तुका दिताय म्हणून 3 दीस म्हागेले वेस्ट केले म्हणजे तांकां ऑलरेडी मॅसेज गेलो आसा काँग्रेसीक की हो कँडिडेट पडटा म्हणून जो गांवांत ना लोकांक मेळना ग्रावंड ग्रावंडार ना संघटना ना तेजे कडेन तो इलेक्शन हे जिखोकच ना फायट ही काँग्रेस पक्ष घेवन अनऑफिशियली हांवूच आसा रेसीक आनी म्हाजे बरो लोक आसा आनी हांव इलेक्शन डेफिनेटली जिखता कित्याक बी जे पी भितर उबी 3 फूट पडले आसा. तशें तुवें कितें मार्जीन दवरलें आसा काय कितें? हांव जवळ जवळ 11,000 वोट घेतलो 11,000 वोटींग घेतलो जवळ जवळ 4 ते 5,000 रावंड जिखतलो. फक्त तुमी बी जे पी हरोवपा खातीर फुडें सरले आसा? बी जे पी हरोवपा खातीर हांव फुडें सरलो आसा. जें काम बी जे पीन ह्या 10 वर्सांक आनी 5 वर्सांक केलां नोकरीचो घोटाळो तेंगेलोच मंत्री आरोप करता 25 लाख एक एक पोस्टाक इंजिनियराक तेमी पोस्ट 25 लाखान विकले इंजिनियरींग पोस्ट तुगेलो शिक्षणा वेल्यू दवरलां तेमी मार्क जे आसाय ते तुका एग्जामीक रिटर्न एग्जामीक बसनासतना ते पयशे कोण दिता तांकां मार्क दिवप हें सगळें रिकॉर्डींग आसा म्हणटरीच नोकरी जर ते विकपाक लागले जाल्यार गरिबां नोकरी कशी मेळटल्यो आनी जर रिटर्न जर एग्जाम जर फिक्सींग जाता ब्लँक दवरप कोण पयत दिता ताका नोकरी जर मेळटा जाल्यार शिक्षणा वेल्यू कसलो उरलो म्हणटरी ह्या बी जे पी ह्या खेपे कोणूच मत मारपा ना सीएमाक नांव पडलें आसा प्रॉपर्टी सावन हेजें तेणें उत्तर पयलीं दिवचें आनी खरी जर बी जे पी जे मनीस आसाय बी जे पी म्हूण जे वयताय तेमी आत्मचिंतन करचें की ह्या खेपे बी जे पी वोट मारपाचें काय कितें कित्याक 25 लाख नोकरीचो बाजार पोलिसां अमकी रेट नर्सी अमकी रेट टिचरी अमकी रेट हें कितें चल्लां आनी हे आवाज हेजेर कोणी उठोवप कॉमन जनतेच्या एक एक मतांचेर हें आसा एक एक मनशान जर चिंतलें हें जें बी जे पीन केलें तें चुकीचें शिक्षणाचो अपमान नोकरीचो लिलाव हें जर तेमी जर चिंतलें आनी मत जर म्हाका दिलें हांव आमकांच जिखतलो आनी गोंयांतल्यान बी जे पी सामकी ह्या खेपे सत्तेंतल्यान भायर वयतली आनी खंय तर बदल घडटलो ना जाल्यार गरीब हो गरीब उरतलो शिक्षणा वेल्यू उरपाना आवय बापूय आवय बापायक भुरगीं विचारतलीं रिटर्न एग्जाम फिक्सींग जाता आनी आमी शिकपाक कित्याक जाय म्हणून गरीब विचारतलो आमी खंय तरी कांयच करनासले बरें म्हणून कित्याक पयशे आमचे कडेन ना आमकां खंयची नोकरी मेळटलो पूण हें जर बदल घडोवपाक जाय गोंयच्या जनतेन विचार करपाक जाय ह्या बी जे पी म्हण तो पयलीं भायर मारपाक जाय आनी काणकोणांत जर हरयतो जाल्यार सिरियस कँडिडेट हांव आसा काँग्रेसीन हो सारको कँडिडेट लायल ना. महादेवाई तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ हैं महादेवाई तुम आगे बढो हम तुम्हारे साथ हैं.